चवथीचे फाटभुंयेर गणेश प्रीमार्ट ह्या विक्री प्रदर्शनाक दिवचले व्हडा उमेदीन सुरवात जाल्या. बायलांनी तयार केल्ल्या वस्तूंक माची मेळपाच्या हेतान दिवचलच्या इनर व्हील क्लबान हें प्रदर्शन आयोजीत केलां. बाजारांतल्या गणपती पुजन माटवांत हें प्रदर्शन भरलां. प्रतिमा धोंड हांच्या हस्तुकी ह्या शिबिराचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, दोतोर सूरज देसाय, समिरा फळारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ली. ह्या वेळार केशव सेवा शाळेच्या भुरग्यांनी येवकार गीत म्हणलें. ह्या प्रदर्शनात कपडे, खाद्यपदार्थ आनी हेर वस्तू विकपाक उपलब्ध आसात. निमित्तान आणि नवीन क्लब बिचोली ते केला न्ही, खरीच बरी गोश्ट आनी हाका तुमी सुद्दां हातभार लावपा जाय आनी आमच्या बायलांक फुडें हाडपाक तुमी प्रयत्न, कित्याक तांकां कितें आसता, ते करत सुद्दां, तांच्यांनी तयार केल्यो सुद्दां वस्तू जाल्यार ताका मार्केट दिवपा खातीर तुमी हेल्प करपाक जाय, कारण ती खंय वतली? जाय जाल्यार करूं शकता, पण कितलेशे करूं शकता? कारण लिमीट न्ही. तेन्ना अशें जर एक्जिबिशनां तुमी घडयशात जाल्यार तांकांय बी वाव मेळटलें आपले बिजनस करपाक. आनी इतलेंच न्ही की आतां आज हांगा येवन बसल्यात जाल्यार तुमी लोकांकूय सांगपाक जाय की बाबा हांगा येयात, तांचे कपडे, तांचे कितें हाडला त्यो वस्तू पळयात, तांकां गिरायक घालात. हेंय करपाक जाय. Marketing is that also. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि आमचे उर्जावान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे एक उद्देश आसा की लास्ट आमकां सदांच तेंची शिकवण आसा की लास्ट घटका पर्यंत पावा, लास्ट मनशा पर्यंत पावा, तांकां हेल्प करा, बायलां पर्यंत पावा, तांकां हेल्प करा, वयर काडपाचो प्रयत्न करा. खूब बरें दिसलें आयकून. तुमी त्याच वाटेन वाटचालीन पांय, म्हणजे त्याच वाटेन तुमी वचोंक सोदता भितर आमी आसा. म्हणजे एक गोश्ट सांगूंक सोदता की आमी फाटीं ना. आमची पार्टी सुद्दां बायलां खातीर खुबशे खुबशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. जवळ जवळ बिचोले देडशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसात. म्हणजे आठ एरिया लेवल फेडरेशन आसा. म्हणजे 10 10 ग्रूप जाले की एक एरिया लेवल फेडरेशन जाता. कितकेशेच तुमकां सरकारा कडसून मानधन मेळटा, रिवॉल्विंग फंड मेळटा. लोन करता, तांकां पयशे भरप आसता तेंच्यांनी. खूब सरकार सपोर्ट करता, खूब तांकां वयर काडपाचो प्रयत्न करता, आमी सपोर्ट करता. आनी तुमी आनी आतां गांवांनी सांगलें की तेंचे मेन हेतू जावन आसा बायलांक फुडें काडपाचें.